Even as there is water everywhere, some of the Talegaon residents are pining for drinking water. Talegaon's Wadlam Bhatt has been without potable water for 50 days. Residents continue to face extreme hardship, fetching water from wells or from sources from other wards. The reason for stoppage of PWD water supply has been the mixing of sewage with tap water, and the department is unable to locate the place where it is occurring. आमी व्हडले भाट तालिगांव हांगासर आसा आनी म्हाज्या फाटल्यान पळयता जे काम चालू आसा ते काम जेन्ना आमी कसले काम ते वर्कराक विचारले तशेंच लोकलाक विचारले तेन्ना आमकां वर्करान सांगलें की जे PWDचे काम चालू आसा आनी जे पायपलायन आसा उदकाचे पायपलायन आसा ते घालतात तशें आमी लोकल्सांक विचारले लोकल्सांचे आन्सर अशें आशिल्लें की 50 दीस जाले सुमार आनी तांकां उदक येना आनी उदक येवना कारणान जे 50 दीस ते लोक त्रास सोंसताले आनी खंय तरी जे पायपलायन घालपाचें काम आयज तांच्यांनी PWDन चालू केलां तशेंच फाल्यां मेरेन जे लोकल्स आसा तांच्यांनी अशें म्हणलें की फाल्यां मेरेन एक होप आसा की फाल्यां मेरेन तरी उदक आमकां सारकें टायमार येतलें म्हणून. Like, subscribe and get notified.